सोगली उबी रावया. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. Santa
করি আমি পরদেশী। সান্তান আমোদ করি আমি পরদেশী। সান্তান আমোদ করি আমি পরদেশী। সান্তান আমোদ
सुरवातेक गीत करुया. अंक A4 पेज 2. A4 पेज 2. प्रतीच्या म्हज्या भावा भयणीनो, सगल्यांक तुमकां ह्या तिरुदुमाच्या निमण्या दिसाक माय मोगाचो येवकार आनी देव बरो दीस हांव दिता. आनी मोगाचें नांव आयचे इंतेसां भेटयता आमची टिचर सेंट एन इन्स्टिट्यूट फ्लॉसी डिकॉस्टा आनी तिची फामील. तांचे पासत भाग्योतानाचे मजतीन देवाचो उपड आशिर्वाद तांचेर आसूं म्हूण आमी मागता. तशेंच मोगाची भाव भयणो, दर पोरबे दिसाक ही परब आमचे सेंट एन इन्स्टिट्यूट करताले आनी सांगाताक आमचो आगोंडीचो जो क्लब आसा ते मेंबर करताले. पूण ह्या फेस्ताक एकूच मीस आसलेल्यान ह्या मिसा भेटेन आयच्या खेरीत भाशेन ह्या क्लबाच्या दर एका वांगड्या पासत मेंबरां पासत मागता. तांचो प्रेजिडंट मिस्टर डेनिस आल्फोन्सो आनी तांच्या सांगात्या पासत मागता. तांचेर देवान आपलो आशिर्वाद दोतूंक आमी मागुया. आनी आयचे हे नोवेनाची मांडावळ करतली सेंट विन्संट डी पॉल तांच्या वांगड्या पासत आनी PSF पॅरीश सोशियल एक्शन फोरम ह्या मेंबरा पासत आमी मागता. ह्या दोनूय एसोसिएशनाचो आमचो एनिमेटर जावन आसा फादर किरियल. करीत भाशेन ह्या जोम्या पासत मागतना हो जोमो तें एक्शन प्लॅन करतली. करीत भाशेन आमी सगळीं सांगाताक तांकां आदार दिवंक तांचे पासत आमी मागुया. आनी आमचे जोण एकल्याची इतिसांवां आमी सांतान आमच्या आस्कारिनीक फुडो घालून आमी मागुया. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. मोगाळ भावा भयणीनो, पाप सायब फ्रांसिक्सान आयज विश्व शेपाय शेमायेचो आनी जाणट्याच्या दीस म्हूण समारंभूक मागला.
आमच्या त्रिदुमाच्या तिसऱ्या दिसा आमचो विशय जावन आसा आमचेशी राव सुमया बाग्योंत आना भाशेन आमकां सेवेची कोर. ही शेमाय शेपाय आपल्या जिविताचो त्याग करून सगल्याची सेवा करतात. बोव करून आपल्या नातरांचो परामोस करतात. दर मिसा बलिदाना वरवीं जेजू आमचेशी रावता, आमकां सांगात दिता, गोठायेन भरता. होच जेजू आमच्या शेपाय शेमाय आनी जाणट्यांक तांचे वस्पतायेन स्वर्गीच्या उंड्याचे गोठायेन भरून आनी ती आमकां देणे म्हूण आमी वळखून तांकां गरज तो मान रेस्पेद दिवंक आयच्या मिसान देवाची कृपा मागुया. आमच्या गोंयांत फेस्ताच्या आदल्या दिसा आमी वेस्प्र म्हणटा. पूण जेन्ना हो फेस्ताचो आदलो दीस आयतार आयलोलो आसा आनी आमी सकाळचें आमी कोत्ता, आमी इगोजेचें सकाळचें प्रार्थन आतां करतले. आनी ह्या प्रार्थनांत 2 स्तोत्रां आनी 1 गीत आसा. दर एका आदी प्रतिगान आसा जें हांव गायतलों. मोसो ओतमो तुका चिटकून रावता, तुजो उसवो हात म्हाका गोड धरून आसा. गायनाचे जेल्यार A21 पेज 10 A21.
मोसो ओतमो तुका चिटकून रावता तुजो उसवो हात म्हाका गोड धरून आसा देवाच्या हातान तुका बोल दिला तूं जातोली सोदांच सुभागी गायनाचे जाल्यार A31 पेज 16 A31 पेज 16 देवाच्या हातान तुका बोल दिला तूं जातोली सोदांच सुभागी हांव संतोष बरीत जातोली सर्वेस्परा तुका संतोषाची गितां गायतोली गिताचो अंक A28 पेज 14 A28 Tane korunda koina
Santos borit जातोली Sorvespora तुका संतोषाची गितां गायतोली मिसांत तुमी तुमच्या घरांनी आसलेल्या दर एकल्या पासत हांव मागतां तुमची दर एकल्याची फामिलीची सांतानान देवाची बेसांवां मागून घेवं म्हूण मागतां खेरीत भाशेन ह्या मिसाचें इंतेसांव फ्लॉसी टिचर आनी तिच्या कुटुंबा पासत मागतां तेच भाशेन ही मिसाची मांडावळ कोत्तात त्या सोसायटी ऑफ विन्सेंट डे पॉल आनी पॅरीश सोशल एक्शन फोरम हांचे वरवीं आमचे फिरगोजीन जायतें बरें येवंक मागतां आनी दर एकल्या वांगड्यान अदीक भाग्योतपणान वाडोवंक हांव मागतां तशेंच आमच्या बॉम्बे क्लबाच्या वांगड्यां पासत मागतां तांचे सगळे प्रश्न सुटावे जावन तांचो क्लब बरे भाशेन चलोवंक मागतां सर्वेस्परा आमच्या पुर्वजांच्या देवा सांतानांक आमचे इगोजेची आस्कारीण करून आमचेर तुवें जायतें बरें मागोवन घेतलां मनीस जाल्ल्या तुज्या पुताची ती शामाय जाली तेच भाशेन आमी आमच्या सामायचो आनी जाणट्यांचो मानान आनी मोगान उगडास करून आमी तुका दिन वाचता तांच्या मागण्यान आनी देखीन क्रिस्ती कुटुंबांनी आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक तुज्या आपोवण्यांक पाडो दिवंक उदार मनान तयार करूं म्हूण आनी तुवें तुजे पोरजेक बासायलोली सोडवून आमा सोमेस्तांक मेळूं म्हूण आमी नम्रतायेन मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं
तो खरो देव तुज्यान पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत शियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना राजाच्या दुसऱ्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी बाल शालिशा तावन कोण एकलो मनीस प्रथम फळाचे उंडे जवळच्यो 20 बाकऱ्यो आनी गोट्या सयत होरवीं कोणसां घेवन देवाच्या मनशांक दिवंक आयलो. एलिजेवान म्हणलें, तें लोकांक खावंक दी. पूण ताच्या सेवकान पोर्तिपाळ केलो, 100 दादल्यांक हांव हें कशें वांटून दिवं? ताणें आनीक एक फावट सांगलें, तूं तें लोकांक दी, कित्याक सोर्वेस्पोर अशें सांगता. तीं खातलीं आनी अजून उरतलें. ताणें तांकां वाडलें आनी खावन जातोच सोर्वेस्पोरान सांगलोल्या पोरमाणें आजून उरलें. देवाचें उतोरें. देवाचे उपकार. आमचो जबाब गावून जातलो. तुजो सोदोळ आट उगडून सर्वेस्परा तूं आमकां दादुशी कोत्ताय. तुजो सोदोळ आट उगडून सर्वेस्परा तूं आमकां दादोशी तुवें रोसलाय तें सगलें तुकाच दिनवासूं सर्वेस्परा. तुजें भक्त तुजें वंदन करूं, तुजी राजवटवेची मोहिमा गाजोवन आनी तुजी पदवी परगोट करूं. जबाब. तुजो सोदोळ आट उगडून सर्वेस्परा तूं आमकां दादोशी सोमेस्तांचे दोळे विस्वासान तुजेरूच लायलोले आसात. सगल्यांक तूं फावो त्या वेळार पसंद दिताय. तुजो सोदोळ हात उगडून वाटायताय आनी सगल्या रोसणेक दादोशी कोत्ताय. जबाब. तुजो सोदोळ हात उगडून सर्वेस्परा तूं आमकां दादोशी कोत्ताय. सर्वेस्पराच्यो वाटो सगल्योच प्रमाणीकपणाच्यो आनी सगल्यो ताच्यो पोरण्यो मोगाच्यो. आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक खऱ्या मनान उलो मारतात तांकां सर्वेस्पोर सदांच लागींच आसाय. जबाब. तुजो सोदोळ हात उगडून सर्वेस्परा तूं आमकां दादोशी कोत्ताय. भाग्यवान पावलून एफेसकाराक बरयलोले चिटी वेले वाचप. बाबा भयणीनो, हांव सोम्याचो कैदी तुमचे लागीं मागता. तुमच्या आपावण्यांक सोबता तसलें तुमचें जिवीत जावं दी. सदांच कालती जायात दुलोक आनी सोंसणिकायेची. एकामेकाक मोगान सोसात. आत्म्यान दिल्लो एकवट शांतीच्या बांदपासान सांबाळूंक तुमच्यान जाता तितले उपाय घेयात.
तुमकां आपयल्यात तेन्ना एकाच बोरवाश्यान तुमकां आपयल्यात, तशेंच एक कूड आनी एक आत्मो आसा, एक सोमी, एक बावात, एक स्नान, एक देव, सगल्या वयर, सगल्या भितर आनी सगल्या सोवें आसा तो सोमेस्तांचो बाप. देवाचें उतर हें देवाचे वडुकार. कुशलकायेन उद्गार गावया. शिव वर्तमानांतल्यान शेसूक आमचे मोदें घेवंक तयार जावया. हालेलुया, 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 हालेलुया. एक व्हड प्रवादी आमचे मोदें उपसलो आनी देव आपले पोरचेक मेळूंक आयलो. हालेलुया, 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 हालेलुया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुझे सोमे आसूं. सुवावा पोरमणी जेसू क्रिस्ताची शोक पोरतोमा. Ujma tuka somia. जेसू गलिलियाच्या वो तिबेरियसाच्या दोरयेच्या पळतडी गेलो आनी लोकांची उरपूस ताचे फाटल्यान गेली, कित्याक पिडेवतां खातीर ताणें केल्ल्यो खुणां तांणी देखलेल्यो. जेजू दोंगरात चडलो आनी आपल्या शिसा सांगाती थंय बसलो. जुदेवांची पास्काची परब लागीं पावलोली. आपले दोळे उखलून आनी लोकांची व्हड उरपूस आपणाशी येता ती पळोवन ताणें फिलिपाक म्हणलें, ह्या लोकांक खावंक दिवंक खंय वचून आमच्यान उंडे घेवंक जायत? ताची परिक्षा करूंक ताणें अशें म्हणलें, कित्याक आपूण कितें कोत्तलो आसलो तें तो बरो जाणा आसलो. फिलिपान ताका जबाब दिलो, एकल्याक इल्लोसो कुडको पडटलो जाल्यार 200 दिनारांचे उंडे आमकां पावचे नात. ताच्या शिसां मदल्या एकल्यान आंद्रे, सिमांव पेद्रूच्या भावान ताका म्हणलें, हांगासर कोणेकल्या भुरग्या लागीं 5 उंडे आनी 2 मासल्यो आसात, पूण इतल्या लोकांक तें खंय पावता? जेसून म्हणलें, लोकांक बसयात. ते सुवातेर जायतें तोंड आसलें, म्हणटोच लोक बसलो. दादलेच सुमार 5,000 आसले. तेन्ना जेजून उंडे घेतले आनी देवाक दिनवासूंक बसलोल्यांक ते वांटले. तेच परी मासल्योय वांटल्यो. तांकां जाय तितलें वांटून दिलें आनी तीं दादोशी जातोच
ताणें आपल्या शिसांक म्हणलें, कुडके उरल्यात ते एकठांय करात, कांयच इबाड जावं न्हय. देखून तांचें खाण जातोच जोवाच्या 5 उंड्याचे उरलोले कुडके तांणी एकठांय केले आनी अश्यो 12 पांटल्यो भरल्यो. ही ताणें केल्ली खुणां लोकांक देखली तेन्ना तांणी म्हणलें, संवसारांत येवचो आसा तो प्रभादी दुबाव विरेत वचतो. ती येवन आपणाक बोळान व्हरूंक आनी राजा करूंक सोदताली म्हूण जेजू जाणो आसलो. देखून तो कोडसरून आपूण एकलो नव्यान दोंगरार गेलो. जेजू क्रिस्ताचे शोबोर्दो मानये. वाकाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावा भयणीनो, सेवाधर्मीक वर्साचो साद्या काळाचो हो 17वो आयतार. आमचे सांतान इगोशेंत फाल्यांचे पोरबे आदी आयज आमचो हो निमणो तयारीचो दीस ह्या त्रिदुमाचो. आमी खेरीत भाशेन घराघरांनी धाडलोली मागणी बरे भाशेन केल्यांत तेच भाशेन ह्या 3 दिसांच्या मिसांत आमी वांटो घेतला आनी आमचे सांतान सायबिणीचे दिसाचे पोरबेक दुबावीण आमी मायाच्या म्हयन्यांत ती परब दोबाज्यान कोत्ता. पूण आयज आख्ख्या संवसाराक 26 तारखेर जुलायाचे सांतान सायबिणीची परब करतात म्हणटोच आमी बरोचपोर आमचे इगोजेंत ही परब करता. खेरीत भाशेन आमच्या इस्कॉलाची टिचरी ही परब व्हडा दोबाज्यान कोत्तात. तांचे पासत आनी ह्या सेंट एन्स इन्स्टिट्यूटा पासत आमी ह्या मिसांत खेरीत भाशेन मागता, देवाक आर्गां दिता. तांकां ह्या वर्सा बरो रिजल्ट आयला, 100% रिजल्ट आयला. देखून मोगाच्या भावा भयणीनो, ह्या त्रिदुमाच्या निमण्या दिसाच्या मिसाक विशय विचून काडला. त्या आमच्या गवळीक विशयाचेर आदारून तुमी जाणात आमी गवळीक वर्साची उक्तावणी केली आनी त्या दिसा तो तोक्तो आमी लायलो आनी तो तोक्तो सांगता आमच्या ह्या वर्साच्या गवळीक विशय कितें पळयतो, आमचे शीं राव जेजू. म्हणटच हो पयलो भाग आमच्या आयच्या ह्या त्रिदुमाचो, आमचे शीं राव जेजू. आनी सांतानाचे मोजतीन आमकां सेवेची कोर. आनी काय बरें, आयची मांडावळ सेंट विन्संट de पॉल आनी पॅरीस सोशल एक्शन फोरम करतात. हे दोनी जोमे खेरीत भाशेन आमचे फिरगोशेंत सोसायटी ऑफ विन्संट de पॉल चड गरीब आसात तांची सेवा करतात. आनी हांव तांकां जायते फावट सांगता, तुमी त्या गरीबाक पडनाकात. कित्याक जेजून सांगलां, जें कितें तुमी ह्या ल्हानांतल्या ल्हानांक केलें तें तुमी म्हाका केलें. तें फिल्सू आनी तें लुसी आनी तें कात्रीन तांकां पडनाकात. तुमी जें घेवन गेल्यात आनी तें जायते फावट थोडी शेजाऱ्यांगेर दवरतात, तेका दिलां म्हणून सांगा म्हणटात. तुमी जेजूक तशें करपाची. तो जेजू आनी जेजून म्हणलां, जें कितें तुमी ल्हानांतल्या ल्हानांक केलें तें तुमी म्हाका केलें. आनी सोसायटी ऑफ विन्संट de पॉल जावं कसल्योच आमच्यो संस्था ज्यो आसात त्यो पयले सुवातेर आसात न्हय हो आनी तो वावर करूंक. लेट इट बी वेरी क्लियर. इगोज मातेन क्लियरली शिकयलेलें आसा, पयलें गरजेचें आपल्या भाग्योतपणान वाडोवन वचूंक, टू ग्रो इन क्रिस्टियन होलिनेस.
All associations are primarily meant to grow in Christian holiness. हें आनी तें काम करपाक आमचे मिनिस्टर आनी 5 मेंबर आसात, ते कोत्तेले, तुमची गरज ना. पूण जें तुमी कोत्तात तें सेवेच्या मनान कोत्तात. हें तुमचीच देख दिवन हांव आख्खे फिरगोजेक संदेश दिवंक सोदतां. जायते फावट आमच्या उलोवपांत आमचें अशें जाता, जाणाय मुगो हांवें ताका कितलें बरें केलेलें, कितें हांवें ताका करूंक ना गो, आतां तें म्हज्या तोंडाक लेगून पळयना. आगो पापया, तुवें ताका बरें करूंक नाय. तुवें कितें बरें केलाय तें जेजूक केलाय, जेजूक दिलाय. आनी तूं जें पळय तुवें जेजूक दिलाय तें जेजून सांगलां, हांव तुमकां 100 पोत्तें दितलो. आनी तितलेंच न्हय, ह्या संवसारांत 100 पोत्तें दितलो आनी सर्गीचें सूख, 2 वस्तू. म्हणटच बिस्तेच खीण करिनाकात. आनी भोव करून हांव सगल्या आमच्या शापाय शामायक आनी जाणट्यांक आयज संदेश दिवंक सोदतां. मोगाळ शापाय शामायनो आनी जाणट्यानो, तुमी तुमचे फामिली पासत जायतें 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 केलां, जायतें केलां. कितें करूंक ना म्हणून ना, जोडलेली जोड जायते फावट तुमी तुमचे फामिलीक, जायते फावट हें नात्रां नकोत. नात्रां समजतात ज्या घरांत तीं जियेतात तें घर स्वर्गांत थंड पडलें म्हणून. कशे भाशेन शापाय शामायन त्रास काडल्यात, आपल्या पोटाक उणें करून भुरग्यांचो सांबाळ केला, घर बांदलां, फुडार केला, हें आमी विसरता. म्हणटच शापाय शामायक सांगूंक सोदता हांव आनी जाणट्यांक, तुमी खऱ्यांनीच जायतें केलां, पूण कोणाक केलां? कोणाक केलां? देवाक केलां, देवाक केलां. आनी देव तुमकां परतें दिल्या बरोबर रावचो ना. हें आमी काय बरें आतांच सगळीं स्तोत्रां गायन केल्यान तातूंत गायलां. सगळें देवाचें उतर तेंच सांगता. पयल्या वाचपांत आयकात, काय बरीं उतरां तीं पयल्या वाचपाचीं. ताणें तांकां सांगलें, ती तुज्या लागीं थोडे थांब रे, वांट रे ते. ताणें तांकां वाडलें आनी खावन जातोच सोर्बेस्परांत सांगलेले पोरें आजून उरलें. देव बेसांव घालता तेन्ना केन्नाच उणें जायना मोगाच्या भाव भयणीनो. देवाचें फकत बेसांव आसूं, इल्लेशें आसूं, 5 उणे 2 दिसतीं 5,000 वयर लोकांक पावतात. कितें तें एक्शन, एक्शन कितें तें जाणा जावया. काय बरें जेजूचें एक्शन. तेन्ना जेजून उंडे घेतले, देवाक दिनवासून बसरोल्यांक ते वांटले, तेच परी मासल्यो वांटल्यो, तांकां जाय तितलें वांटून दिलें, तांकां जाय तितलें वांटून दिलें. ताणें आपल्या शिसांक आनी ती दादोशी जातोच. मोगाच्या भाव भयणीनो, एक वस्त जी हांव सांतानाचे पोरबे समोयार मागपाचो ती म्हणल्यार तुमकां उगडास आसतलो कशे भाशेन आमी आदीं जेयतालींच फ्रीज नासले पळय तेन्ना. तुमकां कोणाक खबर ना ती. फ्रीज नासले पळय तेन्ना फ्रीज नासले. 1968 गोंयांत इलेक्ट्रिसिटी येयल्या. म्हणटच हांव 13 वर्सां तरी हें सगळें जाणा. 1968 गोंयांत इलेक्ट्रिसिटी येयल्या. त्याच्या उपरांतूच हांव न्हू काणकोण केन्ना पावल्या ती आनी कितल्या वर्सांनी ती. आनी तेन्ना फ्रीज नासले. तेन्ना कितें आसलें, जें मायन रांदलां तें जेवण काबार करूंक जाय आसलें. खंय दवरतलीं, फ्रिजीन भरून दवरप नासलें. आनी देखून आमी आजून सावदीन आहात बरे. तुमी सगळे फ्रिजींतलें थंड 8 दिसांचें 10 दिसांचें खातात मायक्रोवेवान घालून.
रांदलां तें खावंक जाय आसलें. एकदम बरें दिसतालें म्हाका जाल्यार घरांत एकदम बरें दिसतालें जेन्ना तें इल्लेंशें उरता तें माय सगल्यांक घालताली. आनी सगल्यांक घालतोच हांव कितें मागतालो तें जाणाय, तें कुंडलें मागतालो तें लेवन खावंक. काय बरी फामील जी सगळें वांटून खाताली. व्हडलीं व्हडलीं जेवणां जी तुमी जेयता, चिकन मटन, हें आमच्या घरांत आमी आयकोंकूच ना. चिकन म्हणटा तें वर्साक एक फावट फेस्ताक कातोल्लें जाल्यार. सादीं आमचीं जेवणां, पूण इतली मोगान वांटून आमी ती जेवतालीं. हांव तुमचे लागीं मागपाचो मोगाच्या भाव भयणीनो, फेस्ता दिसा तरी बरें जेवण करात. सगळीं जाणटीं लेगून, शापाय शामायक जाणट्यांक कोणशाक मातशी न्हय, तांकां लेगून सांगाता घेवन सगळीं बरीं खुशाल जावन जेवया, खावया आनी खुशालकायेन एकामेकाक वांटुया. आयज पासून हांव घरा गेलो जाल्यार म्हजी भयण आपले बोशेलें काडून म्हाका घालता. त्या दिसा ताल्ले हाडलेले, ताल्ल्यांनी भितर गाबोयो आसल्यो. म्हाका गाबोय बरी लागता म्हूण ती जाणा. आपले बोशेली गाबोय काडली, म्हजे बोशेर घातली. ह्यो वस्तू आमच्या घराब्यांनी चलो न्ही. दीस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. हातूंतल्यान मोग वाडटा, शेअरिंग, वांटप. आनी निमणी वस्त जी हांव सांगूंक सोदतां ती म्हणल्यार एकदम गरजेचें तें मोगाच्या भाव भयणीनो, don't enter into a culture of plenty. Unfortunately, this world is teaching us consumerism, a culture of plenty. आनी ह्या पातकांत तुमी सगळीं पडल्यांत. लॉकडावन जाता, हाडलें बोल्लें सगळें. लॉकडावन जाता, लॉकडावन जावंकूच ना. भिरांत उणें जातलें म्हणून. डोंट एंटर इंटू सच कल्चर. दीस इज अ कल्चर ऑफ वेस्ट. हाडलेलें ओद्दें पिड्यार जाता आनी ओद्दें भायर उडयता. भुकेंत लेगून मरोंक पडल्यार मोर, पूण देव दिता तें थोडेंच खा. आनी जें आमकां आयज शुभ वर्तमान सांगता, धादोशी जा, धादोशी जा. गिळपाचो कल्चर येयला. कितें बरें लागता 2-3 उडयता आनी मागीर दिता हांव खावनी ताका. अरे दॅट इज ग्रीड. दॅट इज नॉट हंगर, दॅट इज ग्रीड. ना, ताका बरें लागता न्हू, बरें लागता म्हणून हायत रावपाचें. तेजे कुडीक बरें, तेज्या ओतम्यांक बरें. मोगाच्या भाव भयणीनो, डोंट फॉल इंटू द टेम्पटेशन ऑफ प्लेंटी. लिव इन द कल्चर ऑफ एम्प्टीनेस. देवान म्हाका थोडेंच दिलां, हें थोडेंच घेवन हांव देवाची वाखाणणी कोत्तलों आनी थोड्यांतल्यानूच हांव दुसऱ्यांक दितलों. एक फावट ही मादर टेरेसा गेली, त्या लोकांक ही सगळें कर्फ्यू पडलेलो. जेवण खाण लोक हो जो सद्दां जेवण डेयली वेजीस कोत्ता तो डेयली आपलें कितें जेवण खाण घेता. तुमी पयलां आसतलें आमचे डेयली वेजीस. ते बाबडे सद्दां पोसल्यार वचोन आपणाक दिसाचें घेतात. तांचे लागीं हाडून दवरूंक पयशे नात. म्हणटूच असल्या लोकां लागीं मादर टेरेसाक गमलें कर्फ्यू पडला म्हणजे तांचे लागीं जेवण ना. म्हणटूच मादर टेरेसाक तांकां तांदूळ वांटून गेले. आनी एक जिका ती वळखताली, आमची क्रिस्तांवूच आसली, तिका तिणें 5 किलो दिले. आनी ती बायल मादर टेरेसा उजिरूच भायर सरली आनी गेली आनी रोखडीच पोत्ती येयली. मादर टेरेसान तिका विचारलें, तूं खंय गेली? आनी तिणें सांगलें, जाणें मादर, आमगेर तुवें खरेंच आयज आंज बुडवो कशी तूं पावल्याय. आमगेर कांय नासलें जेवंक खावंक, पूण तुवें 5 किलो दिले. पूण म्हाका म्हजे बरोबरची काम कोत्ता ती एक मुस्लीम बायलेचो उगडास येयलो.
तिकाय भुरगीं आसात. तूं तेंगेर पावशी ओ ना तें म्हाका हुस्को जालो देखून हांवें म्हजे होद्दे काडले आनी तिका दिले. काय बरो हो गरीब लोक तांच्या लागीं ना नासलेल्यांतलें काडून ती हे भाशेन वांडटात. आनी हेंच देवाक जाय आमी केलेलें. असलीच सेवा करुया आनी सांतानाची कुरपेची बेसांवां आमचेर घेवया. उबी रावया. पवित्र सोबेच्या वडिलांनी देवा उतराचे आनी उंड्याचे मोडणे वरवीं बावट्यांक भोव करून शेपाय शमायांक आनी जाणट्यांक तांच्या अशक्तायेच्या वेळार कुडी ओतम्यांचो चोरो तांकां दिल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. तुझ्या भुरग्यांची मागणिया दोयार बापा ही मागणी आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांनी आनी राजकारबार चलोयतेल्यांनी बारीकसाणेन पोरजेच्यो मुळाव्यो आनी म्हत्वाच्यो गरजो कितें त्यो ओळखूंक आनी केरीत भाशेन शेपाय शेमायांच्यो आनी जाणट्यांच्यो गरजो ओळखून सगल्यांक गरज तो आदार पावतो केल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. आयज चोण एकलो आपल्या घरान रावून हे गोंयचे पवित्र सोबेच्या सांगाताक वांटो घेतना मिसा बलिदानाचे कुरपेन आनी गोठायेन समाजाच्या बरेपणा पासत वावरून आधुनीक प्रवादी जावंक आनी आमच्या शेपाय शेमायांक आनी जाणट्यांक तांचो दीस आयज समोर म्हूण तांच्या जिवितान नवी उमेद भितर सरूंक देवा लागीं मागुया. तुझ्या भुरग्यांची मागणिया दोयार बापा ही मागणी सेंट विन्सेंट डे पॉल आनी पॅरिश सोशल एक्शन फोरम ह्या संस्थेच्या वांगड्यां पासत तांणी आपल्या संस्थेच्या वावरा वरवीं सेवेची मनशां जावून स्वता आनी निधी खातीर गरिबांचे आनी ल्हानांच्या खातीर वावरूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. दोयार बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणिया दोयार बापा ही मागणी कोविड-19 हे महामारीक लागून जायतो लोक संकटाक सांपडला. ही पिडा बेगीनूच नपयत जावंक पिडेवंतांक भलायकी मेळूंक तांचो सांबाळ कोत्तेल्यांक बळ मेळूंक आनी मेलोल्यांक सासणाची सवस्काय दिवंक
देवा लागीं मागुया. दयाळ बाबा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय. दयाळ बाबा, ही मागणी आय. ओ मोगाळ बापा, आमचे शीं तूं राव. सांताना भाशेन सेवेची आमकां कोर. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. उंडो सोरो जेजूच्या त्याग्याची भेट. मनशा कुळाची सेवा करूंक आनी मनशांक पातकांतलो सोडोवंक जेजून आपणाचीच बोली केली. जेजूक घेवन गरजेवंतां सोवें आमच्या जिविताची बोली करूंक, संवसाराचे उदरगती पासत वावरूंक ही देणी बापाक भेटोवया. दाना तयारेचे वेळार गीत करूया. C43 पेज 46. C43. भावभयणींनो, मुशान तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांतले मोहिमेक आमच्या नाटके पयचे विचारावा सर्वेस्पर मारून घेवं. देवा, आमच्या बापा दिनवाशी काळजाचे बोगतीन आमी तुका भेटयता ती देणी दोयेन स्विकार कोर. आनी अब्राहमाक आतांचे संस्थीक बासायलोल्या तुज्या सर्गीच्या दायसांत आमकां वांटो दी.
हें आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोरांताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्पोरा पवित बापा, सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सर्वकाळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या भक्तां सोबे तुका मोहिमा मेळटा, कित्याक तांच्या पुण्यांनी नाम तुज्याच देण्याचो मुकूट. भिरतुमेर तांचे जिवीत आमकां सुगुणाची दे. तांचे लागीं आमचो एकतार आमकां पुण्यवंत जिविताक आदार. पवित्र सोबे खातीर तांचे मागणे आमचे असोकतायेन दीर आनी गोठाय. हें आमकां तुज्या मोगाचे देणे आमी सोयत व्हरूंक आमच्या सुसांत आनी वांटो घेवंक तांच्या वैभवान. व्हड दिता आमकां हो हिशोब नासलोलो दोमो आमच्या मोहिमेवंत भावा भयणीचो. देखून आतां विस्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतरी आमी तुजें किर्तन करता आनी स्वर्गीच्या दुतां भोगतां सांगाती संतोषान तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलेच कुशीन गोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो. तुका आदीन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची.
तेच बरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणली, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्यान साशनीक कोराचें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमची पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaco gód porgotuja. Sumiaci su tuce morolami soborom dał, tuce punorcivon ponami porgotał, tucia eriakami odredał. बापा जेजूच्या मन्नाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सरवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आके प्रितुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबीचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलिप नॅरी आमच्या गोणी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवस तरून मेल्यान ते आमचे भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां जिश्ट्या गतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक जे पोळ सोलीत मुखामोळ पळोवंक फाव कर. आमा सोमेस्तांची आपापल्या घरांत ते मिसांत वांटो घेतल्यांची सांगाता आयज मिसाची ईद आसा भेटयतले तिचे फ्लॉसी आनी तिचे कुटुंबाची. आनी तशेंच स्पेशल मागूंक सांगलां नवी काजारी, बेतूल आमची आगोंडा बेतूल गांवची, फ्लॉसी आनी सुकोर हांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मैदाची माई सांगाती तिचो पोती बागेवन चुसे बागेवन दरुमदूत आनी सोरकाळी तुका मानवल्या ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणेचे सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गांवक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमच्या सुरवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बाबा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणे पडूंक नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाशान ओतरेकता तर आमकां तुजी उदार काकृतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाखांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचें न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोशी येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती
सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं, तुमचे सवय आसूं, एकामेकाक शांती दिया. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. 5 उंडे आनी 2 मासल्यो 5,000 वयर लोकांक पावल्यो, कित्याक जेसून त्यो मोडून वांटल्यो. आनी हो पळयात मोडलेलो उंडो. जेसू खुर्सार थावन आपणाकूच मोडून आमकां दिता. आमी संवसारांत वचूंक आपणाकूच मोडूंक दुसऱ्याचे सेवेची जावंक आमकां आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. गिताचो अंक D31 पेज 64. D31 पेज 64. वेस्प्रो आमी कोत्ता तेन्ना सायबीण मायेचें वाकाणणेचें गीत कोमया उपरांत गायता. पूण हें आमचें सकाळचें मागणें देखून आमी बेनेडिक्तूस हें गायन गायता, जें पाद्री सद्दां सकाळीं आपल्या मागण्यांतल्यान म्हणटात. W10 हें गायन इस्रायलाच्या देवाक आमी तें साद्या उतरांनी गायन कोत्तलें हांव साद्या ट्युनान, कित्याक आमी ताचो प्रॉपर ट्यून बरे भाशेन नकोत. W10 पाद्री एक वर्स गायन कोत्तले आनी गायन मंडळी एक वर्स गायन कोत्तली. सगळीं आमी उबीं रावया. हांव संतोष बरीत जातोली सर्वेस परा तुजें नोदांच नांव वयर काडटली. इस्रायलाच्या देवा सर्वेस्पराक वाकाडणी आपले पोरशेक भेट दिली, दोन ताणे सोडयली. आपल्या विचरोल्या चाकरा दाविदाच्या गोरण्यान एका बोडवोंत तारोका सर्वेस्परान उपसयलो. दुस्मानाच्या चोपक्यांतली
आमकां सोडूंक येतलो आमचो द्वेष सोतोल्यांच्या हातांतली सोडयतलो मागा आपल्या भोक्तीमो संदेशकारांचे तोणी जे ताणें बासायलोले ते आतां देवान पाळले आमगेल्या पुर्वजांची ताणें केली करुणाय तांचे लागीं सापलोलो कोरायस मनांत हाडलो अब्राहम आमच्या बापायक दिलोल्या सोपुताचो विस्वाशीपणान ताणें आशेकी उगडास केलो दुस्मानाच्या हातांतली सुटोन सोगले बे सोडून सुगुणी पवित्र जावन चलोवंक आमकां दितलो आपणा मुखार सदांकाळ आपणाची चाकरी करूंक आमकां फावो करतलो अशें ताणें बासायल्ले मार्गा मोच्या प्रितीच्या व्हडल्या दोरा देवाचो विसलोलो संदेशकार म्हूण लोक तुका पाचारतलो सोर्वेस पोर येता तेन्ना ताची माट तयार करच्या काळजां मोना जागोवच्या ताचे फुडें वेतलो आदले जिवीत सोडून दिवंक काळजां मोनान सोरूंक ताचो रस्तो नीट करूंक व्हडल्यान उलो मारतलो पातकां बोगसोणे मागून आत्मो शुद्ध नितळ करून सोडवण थारोवन सोडून घेवन तूं पोरचेक शिकयतलो काळोखांत मोना सावळे नवो उस्वाड फाकतलो शांतीच्या मार्गार चलूंक आमकां वाट दाखयतलो दोयाळ मोगाळ काळजाच्या देवाचे करुणाई आमचे वयर स्वर्गावेलो एक सूर्या उदेतलो मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां हांव संतोष बोरीत जातली सर्वेस्परा म्हज्या देवा संतोषाची गितां गायतली प्रार्थुया सर्वेस्परा आमच्या देवा पवित्र स्नानांत नवो जल्म घेवन आमी मनशां तुजी भुरगीं जावच्या तुजो सासणीक पूत दाविदाचे कुडयेंत मनीस जावचो म्हूण व्हडा मोगान तुवें येवचिले ह्याच जेवणा वरवीं आनी बागयोंत आन्ना आमचे आस्कारिणीचे विणवणी आमचें जिवीत दिसान दीस ओदीक तुज्या आपणायलोल्या भुरग्याचें जिवीत जावं दी या आमी मागतां तुज्या पुता जेसूचे नांवी बसूया प्रदिशा म्हज्या बाबा भयणीनो सांगला ती भाशेन फाल्यांच्या दिसाक आमची आस्कारीन बागयोंत आन्नाची परब आमी समोर उमता आनी परबेची तयारी सेंट एन इन्स्टिट्यूट हे आमची इस्कॉल करतले म्हणटच मोगाचे बाब भयणो परबेचे मीस जातलें सकाळीं 9 वरांचेर लायव्ह ऑन CCR TV लायव्ह टॅलिकास्ट करतले मागता तुमच्या लागीं तुमच्याच घरांतलो रावन हे परबेच्या मिसान तुमी वांटो घेवचो 26 तारखेर
सोमारा दिसाक सकाळीं 9 वरांचेर. त्याच दिसाक मोगाचे बाबा भयणानो सांजेर 6:30 वरांचेर आमच्या देव संदेशकारांनी तयार केल्लें नाटकुलें श्यामाय शापाय पासत हें आमचें लोकल चॅनल सिटी प्लस चॅनल हाचेर येतलें. आनी तशेंच आमच्या तरणाट्यांनी ही 3 प्रेजेंटेशनां केल्यात. रोजरी मेकींग प्रेजेंटेशन आनी तशेंच सेल्फी विथ ग्रँड पेरंट्स आनी पोद्दां म्हणपाचें हाचोय व्हिडियो आमी तुमकां आमचे करीत भाशेन आमचे पॅरिशचे यूट्यूब चॅनलाचेर तुमकां लिंक धाडटले. म्हणटूच मागता तुमचे लागीं हे पोरबेक तुमी बरे भाशेन तयारी करूंक. सांगला ते भाशेन आमचे इस्कॉलाच्यो टिचर्स सगल्यो बरें कुमसार जातल्यो. जे आमची कॅथलीक टिचर्स आसात हे तयारेक सगलीं कुमसार जातलीं. दोतोरीच्या भुरग्यांक ऑनलायन क्लासीस आसतल्यो आनी त्यो चालूच आसात मोगाचें नांव. मागता सगल्या दोतोरीच्या भुरग्यांक आनी आवय बापायनी पळोवन घेवंक ती क्लास एटेंड जावंक आनी जो होमवर्क आमी धाडटा तोच सॉफ्ट कॉपी हो होमवर्क तुमी आपआपल्या देव संदेशकारांक धाडोंक तुमचे लागीं मागता. गॉड ब्लेस यू. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. देवाशी रावून सांताना भाशेन सेवेची जावंक वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार.